तुका सुमिया जेजू होगळाप तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू. म्हजें नांव प्रेसिल्ला. हांव सुरत कलतवन आयला. हांव पयल्या धन्य देवाक अर्गां दिता, कित्याक हे एक सुटकेची रेट्रीट म्हज्या जिवितांत ताणें म्हाका फोव केल्ल्या खातीर. आनी धन्य देवा अर्गांय दिता ह्या आमच्या आत्मीक बापाय मुखांत आनी ह्या 4 भावां मुखांत देवान हे आमकां ह्या विशयांत इतले उगडापे केल्ल्या खातीर. सगळीं चिंतात देवसार आसा गी म्हणून. वय आमकां ह्या रेट्रीटान म्हाका कळीत केलें देवसार आसा आनी तो कोण म्हणून. वय उगडापणाचे बूक अध्याय 12 ओळ 9 सांगता, त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आडवटे घडटा त्या आदिमगाच्या सर्पाक भायर उडयलो. वय आमकां कोणाकी आमी नेणाव हे सैतान म्हणल्यार कोण, कित्याक तो आमकां दिसना. ताचे कर्तुवां ताची कुतंत्र मात्र आमकां कळटात, पूण कोणाकी हे कळीत ना. पूण ह्या वस्तीर ह्या सुटकेच्या रेट्रीटे मुखांत्र म्हाका जायते उगडापे जाले. वय वो सैतान देव आमकां हे नेराचे वापरे मुखांत्र ताणें पयले दिसा म्हाका कळीत केलें कसो तो आमच्या मदें ती बी वमता म्हणून. वय बऱ्या गोवा मदें ताणें नेर वंपून तांचे जिवीतूच तो आमचे जिवीसूच तो पाड करता म्हणून. आनी तो उजवाडाच्या आंज्या रुपार येवन आमकां तो फसयता म्हणून ह्या म्हाका रेट्रीटन ह्या सुटकेच्या वेळार म्हाका कळीत जालें. मागीर तो आमकां ह्या संवसाराची कितें आशा पुरा दाखोवन तो आमकां बुलयता आनी आमकां पातकाच्या खोंडांत ओडटा म्हणून म्हाका ह्या देवाच्या उतरां मुखांत्र कळीत जालें. आनी तो आदी म्हाका सोरोप कोण, तो कसो आमकां नाडटा, खंयच्या रुपार तो नाडटा म्हणून म्हाका हांगा कळीत जालें. हे रेट्रीट हर एकल्यानी तांच्या जिवितांत करी जैस तांकां एक आत्मीक बाचावी मेळाजी जाल्यार हर एकल्यानी तूं भाग घेजे म्हणून म्हजी आशा जावन आसा. आनी हर एकल्यानी आतां आयल्यात आनी मुखार हर एकल्यानी हे रेट्रीट करीजे म्हूण चित्त म्हजी आशा जावन आसा. मागीर हातून पाता कितें मरण कितें म्हणून कळीत जालें. वय फडकिरे प्रवादी जायते फडकिरे प्रवादी आसात, ती जेजू क्रिस्त विरोधी जावन आसात. वय तांकां ती जाणां आसात क्रिस्त कोण म्हणून, पूण ते लोकांक कळीत करनात. वय ह्या फडकिरे प्रवादितावन आमी कशी पयस वचचे म्हणून हांगा म्हाका उगडापे जाले. आनी माट मंत्र पितिसपणा विशयान ती जायते कळ्ळे. वय आमी कळनासतना आमकां ते आमच्या भितर रिकतात. वय आमकां ते फसयतात. हर एक तावन आमी जागृत रावचे. देवाचे उतारच आमचे डाल म्हणून आमी घेवन तेच आमचे भद्र कावच म्हणून आमी सदां नीत देवाचे उतार आमी पाळल्यार वो देवसार म्हणल्याक आमच्या पांयां तळा आमकां घालन मस्तूंक आमचो सोमी जेजू आमकां सकत दिता म्हणलें हे गूट म्हाका हांगा कळीत जालें. ताका हर एकल्यांनी सोमीच आमचो देव म्हणून वळखून ताका आमच्या पांयां तळा घालन आमी ताका नास करूंक जाय. वय हे म्हाका उगडापे केल्ल्याक हांव म्हज्या सोम्या जेजूक अर्गांनी होगळाप दिता. प्रेज द लॉर्ड.